फोंडेच्या गॅस गिरायकांक फोंडे गॅस उणावाचे व्हड संकश्ट आयला। लोक म्हणतात गॅस मेळत म्हण गॅरंटीच ना। गिरायकांच्या मतान फाटल्या 5 दिसां सावन गॅस एजन्सी म्हळ्यार गोय मार्केटिंग फेडरेशना कडल्यान गिरायकांक LPG गॅस सिलिंडराचे वितरण जावंक नाशिल्ल्यान गिरायकांक त्रास सोंसचे पडटात। पळयात पुराय बातमी। आज कितले येयल्ले खंय सिलिंडर? आज 40 लायनीन कोण आनी तांकां पंदरा 20 वर्सां पयलींचे गोश्टी आतां परत हाडल्या ताका लागून हे सगळें चल्लां। 100 रुपया हेजेलो 100 रुपया लागून ते करता सगळें। SSC परीक्षेच्या वेळार घरकान्नी आपल्या भुरग्यांक आणि कुटुंबातल्या जाणट्या वांगड्यांक जेवण दिवपाक धडपडटात। फोंडे तालुक्यातल्या एजन्सी कडेन जोडिल्ल्या सुमार 17,000 गिरायकांक कसलीच चूक नाशिल्ल्यान त्रास जाल्यात। हांव काल पेटीएम थ्रू सगळं अपडेट सगळं ऑनलाईन वचून फॉर्म बीन केलो, मागीर नंबर चेंज केलो, सगळें केलें। मागीर बुकींग नंबर 1651 आयलो। हांव पेटीएम थ्रू अमाऊंट बी ट्रान्सफर केली। आतां सांगल्यार ती एक लेडी म्हाका सांगता तुमचे पयशेच येवना। हांव PDF फायल सगळे डॉक्युमेंट्स पेटीएम युको बँकाचे आतां वचून अपडेट करून हाडून दाखयले। आतां ती दुसरी आयली तुमचे पेमेंट जाला। अरे आमी मंगेशी दुखून आयली हांव आनी तांकां सांगता की फाल्यां एक दीस गुरुवार येतलो, नेक्स्ट गुरुवारा म्हगेलें दोळे ऑपरेशन, हांव आनी मामाच आसता, तर आमकां सिलिंडर आतां फाल्यां दीत खंय तो ते। खुबशे लोकांचे कंप्लेनी येवपाक लागल्या की फोंड्यान गॅस जो आसा आमचो भारत गॅस हो मेळना खूब जाणांक, तांचे ऑनलायन बूक केल्लो आसा आनी हाका लागून लोकांचे अक्षरशः हाल जाल्ले आसा। 10थाचे एग्जामी चालू आसा, गॅस हाडपाचो काय भुरग्यां इश्कोला पावपा वचपाचो हो प्रश्न पडला। कित्याक सकाळीं 6 थंय लायनी रावचें पडटा आनी आमच्या म्हायती प्रमाणे हांकां फक्त दिसाक 50 मेळटा गॅस सिलिंडर फक्त। तातूंत मागीर आनी कमर्शियल आनी गॅस सिलिंडर उरल्या, तर सिनियर सिटीजन आहा तांकां त्रास भोगचे पडटा, कारण हे चडशे गॅस सिलिंडर सिनियरच्या नांवार आसता आनी ती चडशे हांगा बुकिंगां येता ती पळयता हांव। तर हो त्रास कित्याक जाता ताची म्हायती मेळ्ळ्या की 2 म्हयन्याचो बॅकलॉग जो आहा तो आजून कंप्लीट हे करपाक शकले ना। ताका लागून आतां हे आतां नवीन गॅस मेळपाक त्रास जाल्ले आसा। सरकारा कडेन मागणी आसा की जाता तितले बेगीन ह्या हांकां तुमी गोवा मार्केटिंग फेडरेशनाक जाता तितले बेगीन गॅस पुरोवपाक हेल्प करपाची, कारण आमी डिजिटल इंडिया म्हणटा थंय म्हणटा कोणाची मोदी की गॅरंटी म्हणटा, पण हांगा गॅसाची गॅरंटी जाले 4-5 दीस जाली कोणाक गॅसूच ना बाबड्यांक। तर लोकांनी रांदपाची गॅरंटी भुरग्यांक खंय दिवपाची तेंय सांगा, लोकांनी जेवपाचें खंय तें सांगा म्हाका। 17,000 कनेक्शन आसा हे गोवा मार्केटिंग फेडरेशन आमचो भारत गॅस 17,000 कनेक्शन आसा। तेन्ना चिंतपा जाय की हे इतले लोकांक त्रास हे भोगचे पडटले। तेन्ना बाब प्रमोद सावंत एज अ चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा मातसो फुडाकार घेवचो जाता तितले बेगीन आनी हो प्रश्न 24 वरां भितर तरी सुटाव करपाक ट्राय करचो अशी मागणी आसा। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, जवाहर बर्वे आनी संगीता ओली।